आमी हांगासर बांगिनेश्वर ही पळय घुमटी आसा बांगिनेश्वर देवाची आनी आयज आयतार लोक खूब येता हांगासर आनी आमी हांगासर जी व्यक्ती आहा ती हांगासर इंजिनियर्स PWD तशेंच इलेक्ट्रिसिटी आनी काल आनी पयर हांगासर ह्या बांगिणी एरियेक सामके इंटरनेट ठप्प जाल्लें आनी मडगांवूय तशें एक हें जाल्लें लोकांनी पयलां आसतलें आनी लोकांनी आयकलां आसतलें काल हांवें ताका फोन करून विचारलें बाबा केलां तरी कितें कित्याक आमी सद्या आतां बांयगिणी सगळे फोन हांगासर आमचे नावेलकर कॉलनी खूबले लोक आमचे कडेन येयले तर कितें जालां काय म्हणून हांवें कळना फुडें ताका फोन मारलो तर तेणें आतां पळोवया कितें सांगता तें कालूय म्हाका तेणें सांगलें तें आतां लोकां पर्यंत पावतलो काशीनाथ शेट आसा शेटे काल अशें कितें जालें अशें मातशें अशें कडेन बस काल सामकें हें जालें आनी ही चीफ मिनिस्टरा कडेन पासून हें जालें आनी चीफ मिनिस्टरान नोंद घेतली की ह्यान फुडें आनी हें करूं नाका म्हणून कशें कितें कालचें प्रकरण जालें तें मातशें सांग आमकां 110 कोटी दिवपाचे आसा कोणाक ते डिपार्टमेंटाक आमचे खांबे ते पयलींचे यूज करपाक मेळटाले आतां नवे खांबे ते ऑर्नामेंटल ते लागले आनी पडले जाल्यार कोण ताजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी केबलाचें आयडेंटिफिकेशन ना कोणाचें केबल कोणाच्या नांवार ना तो आतां तूं जर तुज्या गळ्याक लागलो आनी तूं पडलो किंवा तूं एक्सपायर जालो जाल्यार ताजेर 20 लाख कॉम्पन्सेशन कोण दिवपाचो ना ह्यो गोश्टी ताणें 110 कोटी हांवें सगळ्यांक रायट टू रिमुवल घातलेले ताणें कांय करूंक ना आनी 223 ऑर्डरी मारल्या हांवें त्योय कांय जावंक ना आतां फाल्यां आमी FIR मारपाचें आसा आनी सगळ्यांक कोणें पळय घातल्या केबल आसा तांकां कितल्याय जाणांक करप्शन केसान कोण कोण इनवॉल्व आहा तेय हांव घालतलो कंप्लेंट आनी सगळ्यांक म्हजे 110 कोटी दिवंक ना कोणें आतां एकटो मॅनेजर धमकी दितालो हो म्हाका GPay वेवाचो आमी म्हाका कोणेंच पे करूंक ना खंयचो मॅनेजर GPay म्हणून हांवें आयकला किंवा तो GBPN म्हणून आयकला कशी धमकी फोनार म्हाका सांगता आमी तुजे आपणें तुका लेटर दिला आनी तूं कशें आडयता काय म्हणून ताणें आमकां लेटर दिला पूण ताणें ताजे कडेन कसलेंच लायसन ना आमी ताका कसलेंच पेमेंट तो करना तो बेश्टी लेटरां दिता आमी घालता म्हणून ताणें तशें आमचें लायसन घेतल्या शिवाय खंय घालपा येना आनी खंयचेच घालपा येना कोणेंच सांगपा येना आतां हांवें आतां ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशन काल आनी पयर कंप्लेंट दिल्या आतां आमी कोर्टान वतले आनी कोर्टान FIR रजिस्टर करतले कोणें पळय हितून इनवॉल्व आहा कोण पळय गव्हर्मेंटाक हे 110 कोटी दिवपाक जायना अशें केलां पळय इतल्यांकूय आवडून बसयतलो पुलीस जर FIR करना वी विल गो टू कोर्ट एंड डू इट बिकॉज हायकोर्टान मॅटर जी आसा तातूंत तांणी स्टे दिल्ली ना कशें ही आतां खांब्या वयलें प्रकरण खूब वर्सां जालीं ते म्हाका 6 वर्सां जालीं हांवें म्हाका ऑर्डर मार सांगली हांवें सगळ्यो ऑर्डरी मारल्या तांकां शोकत दिल्या तांकां सांगला घालनाका तरी ते नवे घालता आमकां कितें सांगलेलें आशिल्लें की कट करूं नाका पूण तांकां नवे घाल बंद करूंक ना कोणें कित्याक आनी एका खांब्याचें आमी पब्लीक लायटींग तुज्या बिलार पळय पब्लीक लायटींग म्हणून तुजे कडल्यान पयशे घेता हांचे कडल्यान कित्याक घेवप ना तुजें मायनस कित्याक करप ना तूं कसो ओगी रावता तुवें तुजें बील पातला केन्ना तुजें बील पळय मरे तुजें पब्लीक लायटींग म्हणून तुजे पयशे कट जाता आनी तांचे कित्याक कट जायना इतले कोटी रुपया या तुमी विचारला तूं म्हाका कट केले मागीर विचार मरे वचांनी गव्हर्मेंट आनी तो सालेलकर सांगता म्हज्या नांवान बॉब मारता सालेलकारान पयशे भरचे नाले 110 कोटी आमचे नाल्यार कोणें आहा ताणें भरचे हे गव्हर्मेंटाचे पयशे कोणाच्या हेजे पयशे न्हय तातूंत आमी कोणाचे बील कमी करपा आता तुमी कशे पयशे भरपाक अडोवपा आता कोणें अडोवपा आता ते पळोवया कोर्टान वचूंकच कळटलें आतां कोण अडयता तो कशें ना एक म्हाका सांग आनी सीएमा कडेन वयता ते कामती कडेन मडगांव कामती कडेन गेल्ले PWD मिनिस्टर वता कोणा कडेन तुका कितें येता तेंचो हें येता सीएमान तुका कितें सीएमान काय सीएम आमचो बरो मनीस ताणें म्हाका केन्नाच सांगूं ना काय आनी म्हजें नांव केन्नाच घेवंक ना ताणें आमकां वसूल कर सांगलें आमी वसूल करतले आतां कितें आहा ते घातले न्ही आतां लिगली वसूल आतां FIR घालतकूच तांकां कोण येता पळया मरे साल्वार करपाक प्रत्येक मनशाक ह्या कंपनीक कोण येता तो पळया भितर उडयतना तांकां आतां भितर उडयतना कळटलें कोणें खंयचो ऑफिसर इनवॉल्व आहा कोणें हप्ते खाले सगळें कळटलें फाल्यां केस घालतकूच तेका परमनंट सोल्युशन कितें परमनंट सोल्युशन पयशे भरा मरे आमचे 9 8 वर्सां कित्याक भरना रे कितले सोल्युशन कितले कोटी तूं म्हाका एक सांग तुजे 1 मिनीट दिता तुका पयशे भरना सांग तेन्ना तूं बॉब मारना आमी कट केले तुवें बॉब मारली हे कित्याक तू म्हाका तुजें सांग तूं म्हाका आमी वी आर लायक एज अ कंज्युमर तुजे तू कोणा कडेन आमचे कडेन कसो कनेक्टेड आहा तूं त्या इंटरनेट वाल्यां कडेन कनेक्ट आहा तो 1 मिनीट मायज दिना मरे म्हजे 8 वर्साचे पे करूंक 110 कोटी कित्याक करना तू कसो म्हाका कनेक्टेड आहा खांब्या वयल्यान व्हरू नाका तू खंयच्यानी झाडा वयल्यान व्हरपाक मेळटा पूण वाय पीपल हॅव टू सफर
कंझ्युमर हॅव टू कोणे सफर. दिला तुका कोणे दिला कंझ्युमर कसो सफर जाता तू ती म्हाका सांग. कंपनीन दिला न्हू आमकां. मागीर तू हे घे तू फायबर एअर फायबर घे जाय जाल्यार कोणे नाका सांगला तुका एअर फायबर नाल्यार तू तशें कितें वापर आमच्या खांब्या वयल्यान कोणी मरून वचप सारखें आमच्या खांब्या वयल्यान केबल घेतले तू रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता फाल्यां तू कित्याक घेना तू घे मरे कंपनीन करूंक मागीर जाय तेन्ना ना कंपनी आता तू म्हाका बोप कसो मारता तर तेन्ना कंपनी रिस्पॉन्सिबल कशें कळपाचें केबल तांचे मार्किंगूच ना केबलाचें आयडेंटिफिकेशन ना को मेलो जाल्यार को सोडपाचो हांवें तुजे आतां व्हेकल तू चलयता ताजे नंबर कोणे मारले जाल्यार कळटा हेंकां कशें कळपाचें हेजेर बरें म्हजे पयशे कित्याक दिना तुमी बरें एका कंपनीन 400 कोटी लुटल्या तेय पळया मरे आतां काडटा मरे ते 400 कोटी कोणे कोणे लुटल्या ते गव्हर्नमेंट केजेर कित्याक हे एक्ट करिना. ते पळय सर मग एक विचारता म्हणटा ऑफिसर You are also part of government. हांव म्हजें काम करता दिना जाल्यार हांव नोटीस मारली शोकोज मारली आतां हांव पुलिसेन वतलो आनी घालतलो आतां तांकां कोण साल्वार करपाक येता तो पळोवया खरो कापाल तर आतां पळया आता कितें फ्युचर कितें दिसता फ्युचर तुका? कित्याक आतां काय ना घालू दी मरे आनी भितर बसू दी मरे कोणे नाका भितर बसुया नाका म्हणून बसोया मरे सगळ्यांक आता काल 2 दिसांनी परत भायर हाडले लोकांक दिले कनेक्शन. आता तेजेरूच कळटलें न्हय कोणे कोणे इल्लिगल घातला नाल्यार ताणें लायसन दाखोवपाचें कोर्टा काडून दाखोवपाचें ना जाल्यार भितर बसपाचें तूं लोकांचे गव्हर्मेंटाचे पयशे लुटू शकना आनी अशें हे आमी दिवचे ना करपाक आनी कोण कोण इनवॉल्व आहा तितले जाणांच फोंडान पडटले पळय तूं हांव कशें ना आनी गोंयभर अशें तशेंच खांब्या वरसून येला 110 कोटी दिवपाच्या 223 ऑर्डरी मारलेल्यो आसा हांवें तूं वच आनी पळय थोडे तर सारके तितली कर कितल्यो कंपनी आहा टोटल? तितले म्हजे कडेन आहा ते 223 कंपनीक हांवें शोकोज काडल्या लास्ट वर्सा काडल्या अजून पर्यंत कांय ना दोगूच जाण कोर्टान गेल्या दोगांच्यो कोर्टान केबलवाल्यांच्यो भायर मारल्या दोगांक स्टे दिवंक ना आतां उलय तूं कोर्टान गेले मरे कित्याक स्टे दिना तर पूण एक हांवें मोदी आयकल्ले ते पार्ट पेमेंट करता म्हणून ते पार्ट एकट्यानूच आज काल केला पेमेंट ताका आमी दिला ताका आमी सांगला तू करू शकता कोणे केला कोणे ताणें. कोणे ते तो एकट्यान केला कोणे ते सगळे तुका आमी डिटेल दिता न्ही एकट्यान तरी केलो न्ही आनी दोग जाण करताले आमी तांकां बाकी दितले. कितें म्हणटा ते बाकी करिना म्हणटा करना न्ही ते म्हणटा तुमी आमकां सांगा तुमचे सारखे ना आमकां अरे थोडे कितें दिता तरी तांकां सांगले कोर्टान 10% दी तेय दिवपाक तयार ना ते 10% कित्याक दिना अरे फाल्यां कोणी मेलो ताजे 20% बँक गॅरंटी जाय 20 लॅक्साची एकटो कोण मेलो जाल्यार समज 4-5 जाण मेले जाल्यार 1 कोटी जालो मरे तो केबल लागून पडलो जाल्यार कितले जाण केबल लागून पडटा रे अरे श्याम बाणारी पडलो केबल लागून म्हाका फोन आयलो डॉक्टर श्याम बाणारी मनू पायाचे हे पडले मनू पायाचे डॉक्टर इन लो ताणें म्हाका फोन केलो आतां सांग, कितले जाण डेली कॉल करता चीफ इंजिनियराचे कशें रिएक्शन चीफ आसा? इंजिनियर आमचे सारखे चीफ इंजिनियर सारखे करता चीफ इंजिनियराचे कांयच ना चीफ इंजिनियर गोज बाय लॉ ताणें सारखे केला सगळे इज सपोर्टिव्ह. ही सपोर्टिंग ताका पयशे नाका रेव्हेन्यू नाका ताका जाय न्ही कोणाक रेव्हेन्यू नाका तुजे पयशे कमी केल्ले नाका तूं सांग आतां तुज्या बिला वयले तुका कमी केल्ले जाय काय नाका पब्लीक लायटिंगाचे खांब्याचे जाय रे पूण कितें आसा जाय रे म्हणजे कितें बट तूं तांकां पे तूं म्हाका एक सांग तूं तांकां पे करता काय ना 1 मिनिट चड दिता हेजेर पयलीं सांग तुका 1 मिनिट चड दिता तेन्ना तूं ताच्या दारान वचून बोब मारना मरे. वी आर जस्ट लायक अ कंझ्युमर आमकां सर्वीस जाय आनी म्हजो आनी तुजो सर्वीस म्हजो आनी तुजो संबंध कितें ते आयटी मरे हांव इलेक्ट्रिसिटीची तुका सर्वीस दिता मरे सर कितें उलयता सर्वीस तोच दिता. सर्वीस आतां तोच खांबो जर तुजो पडलो हांव तुका कसो सर्वीस दिवंक पडटलो सर्वीस दिता तुजे नो प्रॉब्लेम पूण आमी जेन्ना ते तूं तांचे कडेन विचार मरे तांणी अंडरग्राउंड कित्याक करूंक ना म्हणून आतां आमी सगळें सुंदर केलां मरे तांणी कित्याक अंडरग्राउंड करूंक ना तेन्ना आमी चान्स दिला ते आमी कशें मागीर तूं विचार, तूं हे काल मरे. काल आमी हांगासर वाडी मेर्सी जाल्ली आय विल टेक एक्शन एज पर लॉ आनी सगळ्यांक हांव सारको काल हांवें काशीनाथ बाब वसूल करपाचे खूप तरा कटूच केल्यो म्हणून जायना आनी वसत काशीनाथ बाब काल हांवें मनीस धाडलेलो जिओ ऑफिसान आमचे जिओ कनेक्टिव्हिटी वाडी मेर्सी तेंच्यांनी सरळ तुमकां ब्लेम केले की अशें कट केले आनी जिओचे हें हांव मॅनेजराक आनी तांकांय करपाचो हा फाल्यां तुका कोर्टान वतकूच ते सगळे भितर बसता तेन्ना कळटले कोर्टा थ्रू ऑर्डर घेवन येतलो हांव कोर्टा थ्रू याद दवर ओके ओके थँक्यू श्रीकृष्ण